हाका लागून झाला की नाही की नाव हांव आतां म्हाजें नाल काडप 350 माडाचेर वर्सांतल्यान 2 फावटी चडून माड साफ करपाचें हांव स्वता काम करता अजूनय माडार चडप वखद मारप पाडप करप हे सगळें स्वता करता हांव आणि आयज तेचें दुख्ख कितें हें म्हाका खबर आसा म्हणजे अशें हें न्ही कोणाचें तरी आयकून उलोवपाचो बी तो हो येना अशें मेरेनूच वचया हांगा आतां रातचें न्हिदता म्हणजे रातचें कंट्रोल करपाक हांवें शंख दवरला घरा कडेन तो शंख व्हडलो हांव घेवन येता रातचो 2-3 फावटी तो शंख वाजोवप म्हणजे आवाज शेवटी काका उलो मारता हा येतो 1 मिनिट हय तो रावला तो म्हाजी मशिनाचें हें आसा न्ही आता कितें एग्रीकल्चराचें एग्रीकल्चराची सद्या सुपारीची मशिनां